जेवाच्याशी जेजूस हरशी आयले आनी ताणी म्हणलें, आमी आनी फारेजी उपास कोत्ता पूण तुज्या शीस उपास करिना ते कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपल्या सांगाता न्हवरो असो सोर, न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक ताची चरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोन्ने आंगुस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगुस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक विकट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी भरिनात, बरीच जाल्यार बुल्ली फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचोय बाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी बदतात आनी दोनूय बरीं उत्तात. पळय बाबड्यानो, उपास करपाचो कायदो न्हयच फकत आमच्या धर्मान पूण दुसऱ्या धर्मांनी आसा. उपास करपाचो कायदोच पाळल्यार पुरोना, पूण कायदो पाळनासतना उपास कोत्तेले जायतो लोक आसा जांकां दिसाक एक उंडो लेगून मेळना. तांचे आमी चिंताव गाय. हे उपास कोत्तात तांचे आमी चिंतून तांकां आमी कितें तरी दिताव गाय. जायतीं फुंगसांव आमी कोत्ता, जायतीं फेस्तां आनी परबो आमी कोत्ता, कितलेंय बाड जाता. केन्ना तरी खरेंच उपाशी आसलेल्या भाव भयणाचो आमी उगडास कोत्ता. म्हणटच भाव भयणानो, तांचो उगडास करुया आनी तेन्ना की आमी कायदो बरे भाशेन पाळटले.